देवा बापान आपल्या भुरग्याचेर आपलो शिक्को मारला. इसारो जावन परिशुद्ध आत्मो देव भुरग्याच्या काळजांनी घाला. गोऱ्या भाग्यवंतपणान आनीक नितीन देवाच्या सारक्याची रचलोली नवी मनशां जावन जिवूच्याक देव भुरग्यांक परिशुद्ध आत्मो फावो केल्लो. देव भुरग्यांक इसारो जावन मेळ्ळोल्या परिशुद्ध आत्म्या वरवीं देवाच्या सारक्याची जावन आमकां पुनर्स्थापन करचें म्हणल्यार देव बापाच्या लक्षा वाटेन आमी फुडें चलयल्लीं जावची. देव भुरग्यांक मेळ्ळोल्या परिशुद्ध आत्म्या वरवीं आमच्यान देवाचे मोहिमेची वखाणी गावूंक जाता. पूण जेन्ना येशू क्रिस्ताची सरळ आनी निर्मळ भक्ती करची सोडून देव भुरग्यांची चिंतना वांकडे वाटेन वेतात तेन्ना परिशुद्ध आत्मो दूख व्हडवडे भोगता. संवसाराचो आनीक संवसारांतल्या वस्तूचो मोग करून कामचाराक लोबदून बेबदिकायेन आनी ह्या जिविताच्या कोंत उस्क्यांनी बुडोवन देव भुरग्यांनी देवाच्या मोगातावन येवशीन तेवशीन धांवल्या वरवीं परिशुद्ध आत्मो दूख व्हडवडे भोगता. सदांच संतोशान रावचें सोडून आनी थांबोन आसतना मागणें कोचचें सोडून निराशीपणान रागान क्रोधान नाटकायेन आनी तिरस्कारान बरोवन देवान निक्षेप केल्ल्या परिशुद्ध आत्म्याक तूं दूख व्हडवडे दिताय.